like, subscribe, and get notified. Hindu Navavarsh Swagat Samiti Matgram organized the Gudi Padwa Prabhat Feri at Margao on Tuesday. Entire Margao locals came together to celebrate the auspicious Gudi Padwa festival at Lohia Maidan. The celebration was marked with a puja followed by a grand procession. आज हो हिंदू नववर्ष स्वागत कार्यक्रम या लोहिया मैदानाचे संपन्न झालो. अनेक वर्षां असो विचार चलतालो की समस्त मठग्रामवासी ह्या नववर्षाचे स्वागत करपा खातीर मडगांवाक एकठांय येवचे ते ह्या वर्साक पूर्ण जाला. युगाब्द 5125 क्रोधी नाम संवत्सर आयज सुरू जाता. शके 1946 ह्यो शकय ह्या आयच्या दीस सुरू जाला. सगळ्या समस्त हिंदू बांधवांक विशेषतः मठग्रामवासियांक हांव ह्या गुढी पाडव्याच्यो संवसार पाडव्याच्यो नववर्षाच्यो हार्दिक शुभेच्छा दिता आनी तांचें हें वर्ष सुखी समाधानी तांचें आयुर आरोग्य बरें जावचें अशें हांव परमेश्वरा कडेन प्रार्थना करतां आनी ह्या संवसार पाडव्याच्यो परत एकदा सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. Mohit for Herald TV. Watch on Herald TV.